सर आयज मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय यांचो 60वा बर्थडे आणि तुम्ही हांगासर येवन विश केल्या, कितें सांगचे सर तुमकां? एक खूब तळमळीचो कार्यकर्तो आनी सदांच लोकांक पावपी आनी केन्ना रात जावन दीस जावन केन्नाय बी रातलो केन्नाय जो रात्री जो फोन केलो जाल्यार तो फोन काडटलो आनी लोकांक पावतलो. हांवें खुबशे इन्सिडेंट पळयल्या. एक फावटी तेज्याच मतदारसंघांतलो एक इन्सिडेंट घडलो आनी तेजी बॉडी अशी जाल्ली की कोण फुडें वचना त्या मनशान ह्या सुभाष वयल्यान त्या मनशाची बॉडी झाडा वयल्यान देंवयली आनी ती पोस्टमॉर्टमाक धाडली. म्हणजे अशें 2-3 दीस जाल्ले दिसता म्हाका. तुका खबर आसा कशें हें आसतलें पळय असो मनीस लोकांक पावपी मनीस. आनीक सांगे मतदारसंघा कडेन खूब तें लक्ष आसा. सदांच विकास जावलो सांग्यावयलो मनीस वयर सरलो तें काम आसा. सर सद्याक अपकमींग जे 2027 इलेक्शन आसा तातूंत ते इंट्रस्ट दाखयता परत कॉन्टेस्ट करपाक लागून, ताजेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? पार्टी खंय तरी तेजी वेवस्था करतली. तशें खूब जाण कॉन्टेस्ट करपाची दिसता. तशें आमी आसा पूण पार्टी सांगता त्या प्रमाणे सुभाष फळदेसाय वागतली. मात्तूय दुबाव